नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. आयज आमी आसा मडकय मतदारसंघान. मडकय इतल्याच खातीर येयल्या की मडकयन वारें कशें आसा हें पळोवपा खातीर आनी जे मडकय कडेन नातें सामकें आनी प्रत्येक मनशा कडेन जेचें नातें आसा तेजेच कडेन आमी उलयतले. ते म्हटल्यार एडवोकेट सुरेल तिळवे. आमी तेजे कडल्यान जाणा जावन घेतलेत की इलेक्शनाचें वारें कशें आसा तें. सुरेल बाब नमस्कार. नमस्कार. म्हाका एक सांग, जेन्ना आमी येता तेन्ना फाटल्या दिसांनी येयल्ले तेन्ना खुबशे खड्डे पळोवपाक मेळ्ळे. तुमचीय बी आमी बायट घेतलेली, तुमचे कडल्यान जायते विचार आयकून घेतलेले. सामके आतां रस्ते जाल्ले आसात, कितें इलेक्शना खातीर वास बी येता काय? इलेक्शनाचो वास येताच सदांच, पूण आमच्या मडकय मतदारसंघान कशें आसता की जें खातें सुदीन ढवळकारा कडेन आसता त्या खात्याची कामां जाता. हां, म्हणजे PWD आशिल्लें तेन्ना PWDचे जाताले. आतां इलेक्ट्रिसिटी पावर डिपार्टमेंट मेळ्ळा, सो आतां इलेक्ट्रिसिटीचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम तुमकां पळोवपाक मेळटलें. फाल्यां जर टुरिजमाचें खातें मेळ्ळें जाल्यार टुरिजमाचें काम जातलें. म्हणजे तुमकां हांगा टुरिजम बी बरें मोठ्या प्रमाणात जातलें थंय. जर खातें मेळ्ळें जाल्यार कळ्ळें. खातें मेळ्ळे शिवाय तो खंयचीच दुसऱ्या खात्याची कामां आमच्या मडकय मतदारसंघान हाडिना. करिना. कळ्ळें. त्या खात्याचेंच काम, जें खातें आपल्या कडेन आसा त्या खात्याचीच कामां हांगा जाता. तेजे व्यतिरिक्त आनी कांयच उदरगत वेगळी जायना. आज तुका जर पळोवपाक मेळटा अंडरग्रावंड केबलिंग तें खातें आयलां म्हणून, ना जाल्यार 20 वर्सां पयलीं केन्नाच ताचे तकलेन येवं नाशिल्लें की अंडरग्रावंड केबलिंगाची मडकयन गरज आसा म्हणून. ओके. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जेन्ना हांगासर आमी लायटीचो जर हें पळयलो जाल्यार लायटीची समस्या म्हाका दिसता खुबशे कडेन आमी केबलूय पळयले, ते केबलूय खुबशे सकयल आसा. ह्यो खंय तरी गोश्टी जाग्यार पडपाकूय बीन जाय अशें म्हाका दिसता. जेन्ना तुमी डेव्हलपमेंटा कडेन पळयता, ओवरऑल डेव्हलपमेंट मडकय मतदारसंघाचो कशा तरेचो आसा? हांव तेंच तुका म्हटलें की ओवरऑल डेव्हलपमेंट जर म्हटलो जाल्यार एग्रीकल्चर बाबतीन सुदीन ढवळकारान हांगा कितें उदरगत केल्या दाखोवची ताणें खंय केल्या जाल्यार. एज्युकेशनाच्या बाबतीन ताणें कितें उदरगत केल्या, हांगासरली गव्हर्मेंट स्कुल्स आसा ती ताणें खंय डेव्हलप केल्या. आमच्यो बालवाडी आसा तेजी कितें उदरगत केल्या. तें सोड, पंचायतीच्यो बिल्डिंगच ताणें डेव्हलप केलेले सांग. मडकय आसा, कुणय आसा, बांदोड्या आसा, तळावले आसा, कोवळ्या आसा, आगापूर दुर्बाट आसा. खंयची पंचायतीची बिल्डींग जरी ताणें बाबा डेव्हलप केल्या तेजे टेन्युअरान जाल्यार ती तुवें म्हाका दाखोवची. कांयच ना. ग्रावंड फक्त एक काशिमत ग्रावंड तो करीत आसा. अजुनूय करीत आसा. कळ्ळें. थंयच तुका कितें डेव्हलपमेंट जो ग्रावंडाचो आमच्या मडकय मतदारसंघान दिसतलो थंय मडकय ग्रावंड आसा. ताजी कितें केन्ना उदरगत जाल्या? थंय पेविलियन जाता आतां कितलीं वर्सां जालीं. 2016च्या पयलींच्यान हांव तें कन्स्ट्रक्शन पळयतां. अजून पर्यंत तर तें कन्स्ट्रक्शन सोंपना 8 वर्सां जालीं. कुणय ग्रावंड आसा. कोणाक खबर आसा कुणय ग्रावंड आसा तो? कोणाक खबर ना. रवी नायक जेन्ना डेप्युटी CM आशिल्लो तेन्ना रवी नायकान तो ग्रावंड बांदपाक घेतलेलो, तेणें तें लेवलिंग केल्लें. ताजे उपरांत सुदीन ढवळकारान थंय केन्नाच हात म्हणटा तो घातलो ना. फक्त मदीं एकदां पोकलना थंय, थोडी माती काडल्या ताका ती खंय तरी जाय आशिल्ली म्हणून. ना जाल्यार ताजे व्यतिरिक्त तेणें त्या ग्रावंडाचें कांयच डेव्हलपमेंट करना. हांगा आमच्या नागेशी कृपासवाड्यार रवनाथाच्या देवाच्या मातसो मुखार वतगीर एक बस स्टॉप आसा. तो बस स्टॉप सुद्दां रवी नायक मिनिस्टर आसतना बांदलेलो, त्या वेळार बांदलेलो. ताजे उपरांत त्या बस स्टँडाची सुदीन ढवळकारान म्हणून तो आमदार जाल्ल्याक तेणें कितें उदरगत केली ती तुवें सांगची. हें हांव कित्याक म्हणटा जाणा, कुणयचो ग्रावंड रवी नायकालो बोर्ड आसा, हो बस स्टँड रवी नायकालो बोर्ड आसा. कोवळ्या जर तूं गेलो टुरिजमाचे क्वॉर्टर्स आसा, हॉटेल आसा, तें मोडकळीत पावला. थंय श्रीपाद भाऊचो बोर्ड आसा. श्रीपाद भाऊ जेन्ना हांगा आमदार आशिल्लो तेन्ना कितें तरी काय तो MP आशिल्लो तेन्ना कितें तरी तें काम जालें, पूण तेजो बोर्ड आसा. तो दुसऱ्यालो पळय बोर्ड आसा पळय तें केन्नाच डेव्हलप करपाक वचना. तेजी मागीर कितलीय गरज आसूं तो केन्नाच करना. कळ्ळें. आनी उदरगत आमचे कितलेशे तरणाटे बेकार आसा. मडकयन एक सगळ्यान मोठो प्रॉब्लेम कितें खबर आसा? लाचारी म्हळ्यार कशी की तुका फक्त गव्हर्मेंट जॉबूच दिलो जाल्यार तूं जगपाक शकतलो, ही लाचारी जाल्या. तुज्या पांयाचेर तूं उबो रावतलो हें केन्नाच कोणाक पटोवन दिवपाचें धाडस आमच्या आमदारान करना. तो करप ना.
तुका गव्हर्मेंट जॉबूच जाय आनी तुका गव्हर्मेंट जॉब जातलो जाल्यार तो हांव आमदारूच दितलो आनी तुवें म्हाजे कडेनूच तो पांया कडेन येवचो पडटलो एवरी टायम की तूं बाबा गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हणून. बीजेपीचे ते स्वयंपूर्ण गोंय आनी स्वयंपूर्ण भारत बिरत कितें आसा पळय तेजो मडकयन तुका कसलोच वास लागपाना. कारण हांगा फक्त आमदार आपल्या कडेन यो आनी आपूण तुजें गव्हर्मेंटाचें काम करून दिता. नाजाल्यार केन्ना तुवें हांगा जॉब फेर बीन जाल्लो मडकयन केन्ना आयकला? केन्नाच आयकून नासतलें की प्रायवेट सेक्टरान आमगेले भुरगे बाबा चल 100-200 भुरगे प्रायवेट सेक्टरान लागले. केन्नाच ना. असली उदरगत म्हणटा ती आमच्या मडकयन केन्नाच जायना. आमदाराक फक्त आपले स्वताचे आनी आपले स्वताचे ट्रस्टाचे म्हळ्यार हो मडकय मतदारसंघ सुद्दां तो आपलो एक ट्रस्ट कसो चलयता. ओके, भाऊसाहेब बांदोडकरांचें एक स्वप्न आशिल्लें की गांवागांवांत शाळा जावच्यो हय आनी कोणूच अशिक्षीत उरचो न्हू, प्रत्येकाच्या घराघरांत शिक्षण पावचें. हय आयज तुमी जेन्ना उल्लेख केलो की शाळोच आमच्यो सारक्यो ना, हय जाल्यार ह्या मतदारसंघान भाऊसाहेब बांदोडकरांचें अस्तित्व आसा कितें जाल्यार ह्यो शाळा कित्याक अश्यो उरल्यो? पळय कशें आसा, लाचार करतलो न्ही जाल्यार बरें शिक्षण दिलें जाल्यार तो मनीस लाचार जावपाना. बरोबर. सो शिक्षणूच जर तुका लाचारीचें दिलें कळ्ळें जाल्यार तूं आयुश्यभर लाचारीच करीत उरतलो. बरोबर. हांगा कितें जाता जाणा, तुका शिकपा जाय जाल्यार तुवें आमदारा कडेन वचपा जाय, आमदारा कडल्यान पयशे घेवपा जाय, थंयच्यान तुगेली लाचारी सुरू जाता. मागीर तुज्या घरान कोण बरो ना जालो जाल्यार थंय आमदारा कडेन वचपा जाय, पयशे घेवपा जाय. शिक्षण ना, तुका सारको जॉब ना, तूं आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबो ना जाल्यार तुका मागीर आमदाराचेरूच रावचें पडलें अवलंबून. आनी त्या खातीरूच बरे शिक्षणाची वेवस्था करपूच ना. कारण फाल्यां जर भुरग्याक इंजिनियरींग करपा जाय जाल्यार खंय तरी गोंया भायर वचचो पडलो, नर्सींग करपा जाय गोंया भायर वचचो पडलो, आनी कितें तरी स्पेशलायज करपा जाय जाल्यार खंय तरी पयस वचचो पडलो. ती ताकद हांगा आवय बापाय कडेन ना न्ही ताका तितले पयशे घालपाची. मागीर कितें करतलो? मागीर आमदाराच्या दारान बसपाचें. आमदाराच्या दारान बसलो म्हणटकीर तूं लाचार जावन पडलो. बरें, गव्हर्मेंटाचें लोन मेळटा, एज्युकेशनल लोन, ते तरी बाबा मेळून कोणाक दिल्ले म्हणून कितें हांगा नोंद आसा आमच्या गांवांत? तेवूय ना. जे कोणी पळय आपल्या स्वता जावन घेतल्या पळय ते भुरगे आपल्या पांयाचेर उबे आसा, पूण जे लोक ताजे कडेन गेल्या पळय ते लाचारूच जावन उरल्या. आनी त्याच खातीर भाऊसाहेबाची स्मारकां आमी म्हणूं शकता. ही आमची गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल ती सद्या फक्त पोलियोचे डोस घालपा पुरते आनी इलेक्शनाक पोलिंग स्टेशना पुरते इतलेच पुरते आमच्या मडकय मतदारसंघान आसा. एक शाळा, एक 2-3 शाळा सोडल्यो त्योय बीन थंयच्यो बाई बऱ्यो आसा, एक्टीव आसा म्हणून. उदाहरणांत गाळशिऱ्यांतली आमची गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा, ती शाळा बीन जर सोडली जाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो शाळा एक तर मोडल्या, पडल्या नाल्यार बंद पडल्या. ओके, जेन्ना तुमी आम आदमी पक्षान तुमी टिकेट घेतल्यान तुमी निवडणूक लढयली बरोबर, हय, मदीं खंयचो जो गॅप आशिल्लो तेन्ना खंयच जे तुमगेले जे जे आनीकूय वेगळे आमी एकल्याकूच कोणाक जर पळयलो फिल्डाचेर जाल्यार तो तुमकां पळयलो, आमी कॅमेराचेर म्हणून सांगिना जाल्यार तुका आमी पळयलो की आम आदमी पक्ष म्हणून. जाल्यार इतले तुमी पिरवळ तुमी कॅन्डिडेट घातलो, तुमी कुमारजुव्या तुमी कॅन्डिडेट घातलो, अशें जायते कडेन फोंड्या तुमी घातलो, शिरोड्या घातलो, ते आयज खंय आहा? हय पळय, पक्ष म्हटल्यार कशें आसा, मनीस येतले मनीस वतले कळ्ळें. आमी कोणाक आडोवपाक शकना, आमी कोणाक बांदून दवरपाक शकना. बरोबर. कांय लोक आपल्या स्वार्था खातीर येता पक्षान, तिकेट जाय म्हणूनय बीन येता. आनी नवी पार्टी आशिल्ल्या कारणान आमी आमच्या चुकेंतल्यान शिकता आतां. बरोबर. हेजे मुखार आमी विचार करतले कोणाक आमी दिता आमची तिकेट, ताजेर आमी सारको विचार करूनच तिकेट दितले. पूण हें आसतलेंच, पक्ष म्हटल्यार येवपूय आसतले आनी वचपूय आसतले, हें चालूच उरतलें, ताका आमी बंदी घालपाक शकना तशी. बरोबर. आतां आमी इलेक्शन जेन्ना आमी पळयता तेन्ना मेन मुद्दो आसा तो आतां लोकसभेचो. लोकसभेचो तुमचो कॅप्टन रावल्लो आसा. क्रिएटिव्ह, हय. कशा तरेचो सद्या सपोर्ट आसा लोकांचो? सपोर्ट न्ही बरो आसा. तूं स्पेसिफिकली जर मडकय मतदारसंघान जर म्हणीत जाल्यार कोण ओपनली येवपाक न्ही पळयना. कारण सगळ्यांची कितें ना कितें तरी आमदार, तुका म्हटलें तशें आमदारा कडेनूच कामां आसता सगळीं आनी आमदारूच सगळीं कामां करता अशें जालां. पूण भितरल्यान जे पळय शिस्ता सगळें की कसलो कॅन्डिडेट दिलो आमकां, ज्या कॅन्डिडेटाक बीजेपीचो जो कॅन्डिडेट आसा तिका उलोवपाक सुद्दां येना, तिका कांय प्रश्नाचे आन्सर सुद्दां दिवपाक येना. पत्रकार जर प्रश्न विचारता जाल्यार तेजे आन्सर सुदीन दवळकार दिता नाल्यार रवी नायक दिता.
असली परिस्थिती असलो आमदार आमकां जाय काय? आमदार कित्याक उमेदवार आमकां जाय काय म्हणटा तुका? MP खासदार कित्याक आसता? आमचे प्रश्न ताणें वचून लोकसभेन मांडपा जाय. आमी जर असलो MP निवडून हाडलो तो म्हणटा ना पक्षाचे तेच आपले, CM म्हणटा तेच आपले, रवी नायक म्हणटा तेच हांव म्हणटा, सुदीन म्हणटा तेच आपले म्हणणे, असलो जर आमदार आमी निवडून हाडलो तो वयर वचून आमचे कितें प्रश्न मांडटलो? तो डबल ट्रॅकिंगाचेर कोळसो जो गोंयांत येता, 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आसा, गोंयचें जें घट्टाण चालू आसा, सगळे दोंगर कापप चालू आसा, हाजेर तो खंय उलयतलो? तो उलोवपाच ना. सो त्या खातीर एक असो उमेदवार जाय, असो खासदार निवडून येवपा जाय जो हे आमचे प्रश्न आमचो आवाज जावन लोकसभेन वतलो. आनी त्या खातीर कॅप्टन विरिएटोक सद्या हांगा खूब पसंती आसा, कारण तेणें आपलो आवाज दाखयला. तेणें वेगवेगळे प्रश्न गोंयच्या संबंधान मांडल्या. डिफेन्सान आशिल्लो मनीस, ताका देशाचें रक्षण करपाचें कशें तें खबर आसा. कंपॅरिजन चालू आसा मडकय मतदारसंघान आनी ओवरऑल बाकी कडेन सुद्दां. BJPचे कार्यकर्ते म्हणटा की आमकां कसलो उमेदवार BJPन दिला काय म्हणून, आमी ह्या फावट BJP सपोर्ट करपाना म्हणून. तुमी कसलोय उमेदवार आमचेर हाडून थापतले आनी आमी मान्य करतले अशें जायना. कारण जो BJPचो कार्यकर्तो, स्वाभिमानी कार्यकर्तो सुद्दां आसा पळय, ताका दिसता की खंय तरी ह्या फावटी चूक जाल्या आनी ह्या फावटी BJPक बुद्ध शिकोवपाकूच जाय म्हणून. ओके. तुमचो जो मॅनिफेस्टो जो आसा काँग्रेसीचो, ह्या काँग्रेसीच्या मॅनिफेस्टोचेर पयर CMान एक टिका केली की अशें म्हटलें की हो एक जो कोण विधानसभेक कोण तरी निवडणुकी उबो रावता आनी तो जाहीरनामो काडटा, अशा पद्दतीचो जाहीरनामो आसा म्हणून. BJPन आपले जाहीरनामे जे फाटल्या तेंच्यांनी 4-5 वर्सांक पळय काडल्या ते दाखोवचे मरे. ते खंय गेले? तांच्यांनी आपल्या सोशल मिडिया पेजी वयल्यांनी मॅनिफेस्टोच ना केले. कितले कितें कितें सांगलेलें, एक तरी कितें तेंच्यांनी पुराय केलें? तांच्यांनी पयलीं तेंचे मॅनिफेस्टोचेर उलोवनी, दुसऱ्याचे मॅनिफेस्टोचे चुको काडचे पेक्षा तुमी तुमच्या मॅनिफेस्टोन कितें कितें सांगलेलें आनी ते कितले तुमी पुराय केले. 2014 जेन्ना मेरशे मोदी आयिल्लो तेन्ना तेणें कितें सांगलेलें? गोंयाक कितें दिता म्हणून सांगलेलें? स्पेशल स्टेटस दिता म्हणून सांगलेलें. आज पर्यंत दिला? 10 वर्सां जालीं, आजून पर्यंत दिना. हे कितें हे मॅनिफेस्टोचेर उलोवन कितें करतले? तुमी तुमचीच जी उतरां आसा ती जर तुमीच जर पुराय करना, तुमी दुसऱ्यांचेर उलोवनाका न्ही. ओके. तुमचो मेन मुद्दो कितें आसतलो लोकसभा इलेक्शनाचेर? लोकसभेचे पळय, म्हाजें एकूच म्हणणें मतदारांक की खासदार न्ही आमी आमचे लोकप्रतिनिधी, हांव खासदारूच म्हणना, लोकप्रतिनिधी पळय जे निवडून हाडटा ते बरे आसपा जाय. पंचायत धर तूं, ZP धर तूं, MLA आनी लोकसभा खंयी आसूं, आमी बरो उमेदवार जर निवडून हाडलो न्ही, बरें काम जातलें. तुमकां बऱ्यो सुविधा मेळटल्यो, तुमकां बरे रस्ते मेळटले, तुमचे एम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न सुट्टलो, गोंय आमचें सांबाळून उरतलें आनी खूब उदरगत जातली. इल्लेशें गोंय आमी खंय पावोवपाक शकता आशिल्ले. ट्युरिस्ट गोंयान इतले येता, आमी आमचे कितले डेव्हलपमेंट करपाक शकता आशिल्ले. आज सिंगापूर, दुबय सारकी देख घेया, तेज्या पेक्षा चड ट्युरिस्ट आमच्या गोंयान येवपाची आमकां ताक आसा, पूण ते डेव्हलप जायना. कळ्ळें? हांगा चलता तें फक्त करप्शन. हांव कित्याक म्हणटा की अंडरग्रावंड केबलींग, आतां आमदाराचे कडेन ते डिपार्टमेंट आसा म्हणून अंडरग्रावंड केबलींग, पयलीं PWDचेच रिटेनिंग वॉल आनी रस्ते बांदपाचें आनी खोळयो बांदपाचें काम चालू आशिल्लें. खास करून तुका म्हाका याद करून दिवची अशी दिसता, ऑगस्ट 2014 फर्मागुडेर ITI जो गोवा इंजिनियरींग कॉम्प्लेक्स आसा तितून कॅटरिंग कॉलेज ह्याचो फावंडेशन स्टोन बसयल्लो. ऑगस्ट 2014 श्रीपाद भाऊनूच बसयल्लो. कळ्ळें? आजून पर्यंत तर तेजें काम पुराय जायना. आज आमकां 10 वर्सां जातलीं. दर वर्सा 500 ते 1000 भुरगे थंय शिकपाचे आशिल्ले. तेजी एडमिशन स्ट्रेंथ इतली आशिल्ली. 500 ते 1000 भुरगे आमगेले शिकलेले, कॅटरिंग कॉलेजीन थंय शिकलेले जाल्यार तांकां जॉब्स मेळटा आशिल्ले खंय खंय. म्हणजे 10 वर्सांनी आमी 10,000 भुरग्यांचो फुडार खंय तरी बुडयला. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडले म्हूण तशें कांय जायना, ते पुराय करपाचे आसा. आनी त्या खातीर BJP तुमी हें करून पयली, आजमावून पयली, कांयच काम जायना. ह्या फावट इंडिया एलायन्स सगळे पक्ष मेळून काम करपाक सोदता आनी आम आदमी पक्षान
दिल्लीन दाखोवन दिलां आनी आतां पंजाबानूय बरें काम चलता. कशें एज्युकेशन फिल्डान रेवल्युशन हाडपाक शकता, कशें हेल्थ फिल्डान रेवल्युशन हाडपाक शकता, कशें ओवरऑल सगळ्यो सर्विसीस तुमकां घरा कडेन पर्यंत तर पावोवपाक शकता आनी कितलींशींच बरीं बरीं कामां, एक बरें प्रामाणीक सरकार आयलें, करप्शन बंद जालें जाल्यार तेच पयशे लोकांच्या उदरगती खातीर वापरपाक मेळटा हें दिल्लीन दाखोवन दिलां. आनी हेच जर तर आमी सेंटराकूय बीन ह्या फावटी इंडिया एलायन्साचें सरकार जर घडोवन हाडलें जाल्यार तुमचेच लोकांचे पयशे वाटावतले आनी तेच पयशे तुमचे उदरगतीक लागतले आनी त्या खातीर तुमी बरे कॅन्डिडेट निवडून हाडपाची गरज आसा. सगळ्यांत मेन मुद्दो म्हटल्यार म्हादयचो. आमी पळयतात की म्हादय ऑलरेडी डायवर्ट जाली म्हणटात हय कितें. सो आयज खंय तरी एप्रील मे म्हटल्यार उदकाची खूब अशी जे आमकां प्रॉब्लेम जाता हय. कितें. आनी आयज हेच्यान फुडें आतां हो प्रश्न हो मोठो प्रमाणान निर्माण जातलो की उदक आमी खंयच्यान पियेतले. हय कारण उदक आमकां तें जातालें सामकें. कितें. सो हेजेर तुमचें कितें आसतलें धोरण. पळय गोंयान न्ही पावस इतलो पडटा की आमकां उदकाची कमतरता ना, पूण आमचें न्ही वॉटर मॅनेजमेंट सारकें ना. आमचे जाणटे बरे हुशार आशिल्ले, आमच्या दोंगरांचेर तेंच्यांनी बरी तळी बांदलेली, ते कुळागरान वापरताले, थंय उदक सांठून उरतालें, ग्रावंड वॉटरान ते वताले, जमनीन भितर मुंगरताले, आमच्या बांयांतल्यान उदक मेळटालें. आमच्यो ह्यो बांयो, आमचे ग्रावंड वॉटर आनी रेन वॉटर हार्वेस्टींग हें जर आमी सारकें जर करीत न्ही जाल्यार आमकां उदकाचो खंयच प्रॉब्लेम येवपाना. प्रॉब्लेम जाता कितें, आमी व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हाडटा, 200-300 फ्लॅटांचे आमी प्रोजेक्ट हाडटा, पूण थंय उदक खंयच्यान पावतलें हेजो कोण विचार करना. कळ्ळें. आमची धरणां तितलीच आसा न्ही, आमी धरणां काय वाडोवना, बिल्डिंगे वाडत आसा. कळ्ळें. सो प्रॉपर प्लॅनिंग जावपा जाय. प्रॉपर प्लॅनिंग जर जालें न्ही जाल्यार सगळे प्रश्न सारके सुटावे जातले. बेश्टेच हाडपा जाय म्हणून मेगा प्रोजेक्ट हाडून कोताक येना. खंय गरज आसा थंय हाडचे, थंय उदकाची एवेलेबिलिटी आमी तयार करची, थंय लायटीची एवेलेबिलिटी आमी तयार करची आनी खूब खूब करपाक जाता. तशें म्हणत जाल्यार दुबयन पावसूच पडना म्हणटा आमी, पूण तांकां उदकाचे प्रॉब्लेम जाता. थंय इतलें ट्युरिजम आसा, हें आसा तें आसा. मॅनेजमेंट सिस्टम कळ्ळें. सिस्टम सारकी आसपा जाय, मॅनेजमेंट सारकें आसपा जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल सिवरेजाची मडकयन सुदिना कडेन जेन्ना सिवरेज कॉर्पोरेशन आयलें, तो चॅरमॅन जालो तेन्ना सिवरेजाचें काम चालू जालें. हांगा आतां तूं म्हणटा रस्तो घातला म्हणून डांबर घातला, हांगा चेंबर आशिल्ले, धापणां खंय आसा, परत पडटलें. मागीर सगळें तूं मडकय खंयी चल, सद्या पळय जंय हॉट मिक्सिंग घातला पळय मडकय एरियेन, तूं खंयी चल आनी तूं एक तरी मॅनहोल म्हाका वयर आसतो दाखय. कळ्ळें. डांबर घातला थंय, ते सगळें फोडून आतां परत काडपा जाय, परत फोडटले. दुसरी गजाल, लायटीची कनेक्शनां अजून पर्यंत घरा कडेन दिवना. कांय घरांक दिल्या, कांय घरांक दिवना. मदीं जर रस्त्यार खंय तरी फॉल्ट सांपडलो कनेक्शन दिता आसतना, कारण अजून पर्यंत खबर ना न्ही खंय कनेक्शन पावतकीर कितें जातलें तें, तेन्ना हें परत खणटले. कळ्ळें. सो उदरगत ही विनाकारण. आनी तेच सिवरेजाचें जर काम जाल्लें, कंप्लीट जाल्लें आनी प्रोजेक्ट जर जाल्लो जाल्यार तें उदक आमकां परत खंय तरी यूज करपाक जातालें. आमी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट काडले आनी थंय जुवारीचे देगेर व्हरून घातला. म्हणजे हें करपाचें, ट्रिटमेंट करपाचें, उदक न्हंयन सोडून दिवपाचें. ताचो फायदो कितें. तोच जर सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जर खंय तरी वयल्या सायडीन आशिल्लो, तें उदक सकयल्ल्या लोकांक वापरपाक मेळटा आशिल्लें न्ही, शेतान कुळागरान खंय तरी वापरपाक मेळटा आशिल्लें. तें प्लॅनिंग ना. थंय कित्याक बांदला तो, कितें प्रॉब्लेम जाले जाल्यार घाण सगळें सोडलें दर्यान, कोणाक कळटा, कोणाक कळपाना. ह्या खातीर तो एरिया जाय आशिल्लो तांकां. सो मॅनेजमेंट जर करीत न्ही आमी, कळ्ळें, जाल्यार हो सगळो प्रश्न सुटावो जातलो. ओके. म्हाका एक सांगात, आतां तुमी दोनी कडेन सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनी कॅन्डिडेट तुमचे फिल्डाचेर आसा, तुमी तेंच्या वांगडा भोंवता. कितें मार्जीन कितें आसा म्हाका दिसता. मार्जीन ह्या फावट आमी मार्जीन बरी तरेन काडटले अशें दिसता. कळ्ळें. कारण न्ही लोकांक जो पळय त्रास सहन करचो पडटा बीजेपी खातीर, तिडक आसा पळय, त्या तिडकीन लोक मतदान करतले आनी ते मतदान बीजेपीच्या विरोधान करतले. आनी पर्याय म्हणून इंडिया एलायन्स सगळ्यांक बरो पर्याय दिसता. आनी ते तिडकीचो पळय हें आसा पळय, तो इंडिया एलायन्साक फायदो जातलो आनी बऱ्या मार्जिनान आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जिखून येतले.
ओके. जेन्ना आमी पळयता तेन्ना जेन्ना आमी तुमच्या मतदारसंघान आसा म्हणून सांगता आनी तुमचोच मंत्री आसा वीज मंत्री, जी सिस्टम जी आसा लायटीची, लोक मरत आसा, कोणालो तरी बापूय वयता, कोणालो तरी घोव वयता, आनी तांकां प्रॉपर तांकां जे रिक्रुटमेंट दिवपाक जाय ते दिना. आमी पयरची सुद्दां गजाल आमी दाखयल्ली आसा की कितें कोणाची मिस्टेक ही? मिस्टेक पळय कशें आसा जाणा, सिस्टमान आमच्या आजून पर्यंत तर तें करप्शन घोळत आसा, कळ्ळें. हांव परत परत करप्शनाचेरूच येता, कित्याक कारण जर तर करप्शन जायनाशिल्लें, खंयचो तरी आमदार जावं मिनिस्टर अंडरग्रावंड केबलींग करपाक कमिशन घेना जाल्यार ते कमिशनाचे पयशे उरले न्ही, ते उदरगतीक वापरपाक मेळटा न्ही, ते इक्विपमेंट्स घेवपाक वापरपाक मेळटा, कळ्ळें. आनी इक्विपमेंट जर आमी बरे प्रॉपर घेतले जाल्यार जिवीत हानी जावपाना. वायट गजाल म्हणजे एका घरांतलो एक जोडपी मनीस जेन्ना पळय वता पळय, त्या घरांत कितें परिस्थिती जाता ती त्या घरच्यांक सारकी खबर आसतली, कळ्ळें. आमी फक्त वायट दिसलें इतलेंच म्हणपाक शकता, पूण तांचेर कितें आकांत आयला आनी तो आकांत कित्या खातीर आयला, तो खंय तरी आमच्या घरान लायट पावोवपा खातीर काम करतालो न्ही, आनी तो थंय मरण पावलो. सो ही जबाबदारी कोणाची? ही जबाबदारी प्रत्येक आमदाराची, प्रत्येक मंत्र्याची, की जे कोण असल्या फिल्डान काम करता, रिस्की काम तें. सामकें. आमी घरा कडेन सुद्दां जर एक वायर कितें तरी जॉयंट मारता जाल्यार आमकां सुद्दां कितलें रिस्की आसता. आनी ते मेन लायनीचेर इतलो वोल्ट आसता थंय काम करता, तांकां जर तुमी जर प्रॉपर इक्विपमेंट्स दिवपाक शकना, सेफ्टी गियर्स दिवपाक शकना जाल्यार कितें. गाडयो कितल्यो पोन्न्यो घेवन फिरता ते, सामकें. कळ्ळें. तो एक ट्रक आशिल्लो, तो 30 वर्सां पयलींचो ट्रक आशिल्लो, तो बोरये पडलो बिडलो तो. सो कितें चलना. तुमी अंडरग्रावंड केबलींग मागीर करा म्हणटा हांव. पयलीं ही सेफ्टी आसा पळय, ती सेफ्टी इक्विपमेंट्स तांकां दिया, जेणे करून आनी कोण मरण पावपाना. बरोबर. आमी जायते तुमचे कडेन चर्चा केली, तुमी जायत्या प्रश्नाची आन्सराय केली, जायते तुमी तुमच्या आमदाराचेर उलयले, म्हणजे लोकांच्या मिनिस्टराचेरूय उलयले. तुमकां जें कितें आसा तें तुमी सांगलें. तशेंच जशें आतां तुमी म्हटलें की जे आमचे दोनी कॅन्डिडेट आसा हे दोनी बऱ्या मार्जिनान येतले, कितें पळोवयात 7 तारीख जावन की बाबा कितें रिजल्ट लागता तो. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर. हांव दिनेश नायक.